मोगाळा भाव बिन्नू एक रुपयाची नोवेना भाग्यवान फ्रांसिस शावेर वर्साच्या वर्सा आमी संभरमता आनी जायती तुमी पयसून लाक्षणी लोक हांगा येवन ह्या नोवेनांत वांटो घेतात आनी आमी देवाक खारगा दिता तसेंच आमकां कृपा मागून घेता जाय तुमी बरीच वर्सां ह्या दिसांनी हे दीस ह्या कृपेच्या नोवेनांनी वांटो घेवन तुमची जी कितें मागणी आसात जे आवंडे आसात ते आमच्या खंयच्या सायबाक फ्रांसिस शावेर भाग्यवान फ्रांसिस शावेराच्या मानाक तुमी भेटिल्ले आसात आनी भेटत आसात कित्याक आमकां हुस्को आसा आमकां खात्री आसा की तो ही सगळी आमची मागणी देवा वरवीं आमकां दितलो आनी आयचे शुभवर्त म्हणून आमी आयकल्लें आसा की कशे भाशेन कायदे आनी भाकणार हाचे विशीं विक्टर नांवाचो एक भुरगो एका सरकारी कचेरेंत कामाक आसलो आनी दनपारच्या वेळार सगळो लोक जेवणाची सुटी आसली त्या कारणाक लागून जेवणाक गेलो आनी हो विक्टर आपुणूय कचेरीचो दरवाजो बंद करून तो जेवणाक वेता आसतना वाटेकूच एक अस्तोरी जाणटेली अस्तोरी थंय येता आनी आपणाक एक डॉक्युमेंट जाय कितें तरी एक लॅटर जाय म्हूण ती तिची लेगीत मागता विक्टराक आपणाक वेळ जातलो अशें म्हणूंक ताका जाता आसलें पूण ताणें तशें करूंक ना ताणें ताका विचारलें की तूं खंयसून आयले तेन्ना विक्टराक ताणें सांगलें की अमक्या गांवान आयले आसा आनी चड पयसून हांव आयलेलें आसा तेन्ना विक्टराक देखून तिचे चुरचुरे दिसतात आनी कचेरीचो दरवाजो उक्टो करून तिका जी डॉक्युमेंट जाय आसली जें पत्र जाय आसलें तें पत्र तो तिका दिता आनी खुशालकायेन ही अस्तोरी आपलें खाम जालें म्हणून ती थंयसून ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी वेता नसल्या वेळार विक्टराक हेणें कायदो मोडलो पूण मनुस्की ताणें दवरली ही अस्तोरी पयस आयल्ली आसा आनी आपूण कितें तिका बरें करूंक जाय ह्या कायद्यान आपल्या विचारान तिणें त्या मनशान ह्या विक्टरान तिका आपलें पत्र दिलें मोगाच्या न्हू आमी पळयता आमच्या जिवितान जायतें बरेंपण आमच्यान करूंक येता जायते कायदे आसात जायते नियम आसात लॉ आसात पूण जो तर हे आमच्या फायद्या पासत नात जाल्यार आमी ते खरेंच पाळतले कितें आमी पळयता जर तर आमकां प्रवास करूंक जाय जाल्यार एक कायदो आसा कशे भाशेन आमी आमची मोटर चलोवंक जाय गाडी चलोवंक जाय सिग्नल आसत जाल्यार आमची गाडी आमी थंय थांबोवंक रेड सिग्नल आसत जाल्यार आमी गाडी थंय आमी थांबयता आनी असले आमच्या जिवितान आमी कायदे पाळ्या उपरांत जो प्रवास आसा कोणाकूच वायट जायना आनी जर तर असले कायदे आमी पाळ्ळे जाल्यार आमकां देखून खुशालकाय भोगता पूण जेन्ना जेन्ना एक अडचण आसा जरी तर सिग्नल दिल्लो आसा रेड सिग्नल दिल्लो आसा पूण एक ऍम्ब्युलन्स येता एक एमर्जंसी आसा आनी त्या वेळार हो कायदो तोडून हो नियम तोडून तो वेता कित्याक दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत जशें हांवें एक घडणी सांगिल्लें विक्टराची त्या भाशेन ताणें देखून तो कायदो मोडलो आनी कचेरीचो दरवाजो उक्टो करून ह्या अस्तोरेक तिणें ताणें हें पत्र दिलें आमच्या जिवितान पळयता जेजूच्या जिवितान देखून पळयता जेन्ना जेन्ना जेजू कायदे मोडतालो तेन्ना फारीजेव आनी धर्मशास्त्री ते गुणगुणताले हो पातक्या मदीं जियेता पातकां बक्षिता तांच्या घरांनी वेता जेवणाक वेता हाचे सीस शेनवारा दिसा जायत कितें करतात जायत मागणी करिनात आनी उपास करिनात असले जायते कायदे आसले पूण जेजू सगळे आपले बरे ते पळयता आनी तांकां आदार दिता मोगाळा भाव बिनू हे प्रायचीत काळांत आमी आयिल्ले आसा आनी आमकां हे प्रायचीत करूंक तीन वस्तू आमकां करुच्यो पडटात तीन आनी ती म्हणल्यार एक उपास मागणें आनी दुसऱ्याक आदार दिवन आनी ह्याच वेळार आमी आयज एकठांय जालेले आसा हेंच मागोंक
के आमचो गोंयचो सायब अशा आदारान आमचें जिवीत आमी फुडें सरोंक भाग्यवंत फ्रांसीस आमचे आमी पळयता हांव ताच्या जिवितान जायतें बरोपण घडलें आनी ताचो एक गूण म्हणल्यार ताचें इनर ट्रान्सफॉर्मेशन भितरली ताचें रुपांतर ताची इच्छा आसली सगळो इतिहास आमकां खबर आसा कशे भाशेन ताणें आपलें जिवीत बदल्लें पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां जी आमी परतू परतून आयकत हांव की आख्खो संवसार तुवें जोडलो आनी तुजो जिविताचो इबाड केलो कितें फायदो आनी हें सगळें ताणें आपल्या जिवितान नवसरलें आनी आपलें जिवीत बदल्लें आनी त्या खातीर आख्ख्या संवसारान अशें नांव गाजिल्लें आसा आनी ताची कूड हांगा दवरली आसा आनी ह्या कृपेच्या नवेनांनी आमी हेंच मागूंक आसा की आमच्या जिवितान कितें तरी बरें जावंक आनी आमच्या जिवितान कितें तरी बरें जालेलें आसा त्या खातीर देवाक आर्गां दिवंक आमी एकठांय जाल्लें आसा जर तर एक कायदो आमच्या जिवितान बरें जाता तर तो आमी फळोवंक फायद्याचें तर आयज ह्या नवेनाच्या तिसऱ्या दिसा आमी एकठांय जाल्लें आसा आमची जी मागणी आसात आमचे जे आवडे आसात आनी कितें असक्तपण आसा तें सगळें आमचें जिवीत ताच्या हातान दवरुया आनी खरेंच आमी भावार्थान ताचें एक मागुया की आमकां जें कितें जाय ताणें तें फावो करचें आनी सदांच आपल्या आदारान आमकां ताणें राखचें आनी सांबाळचें म्हणून ह्या विशेश करून ह्या मेसाच्या बोलेलांतल्यान आमी मागून घेवया आमेन.